त्या भागात मिनी वाघातर म्हणता आणि वज्रान असे त्याचे नाव असा आणि व सुंदर असा भाग असा आणि या भागात बहुतांशी पर्यटक येतात मात्शे वयरसून देंवपाक आणि चढपाक खडतराचा पण हांगासर इतको निसर्ग बरो असा पण मुद्दम हांगासर लोक येतात आणि या निसर्गाचा आनंद घेतात. आता या भितर ही जी झर असा अनेक वर्षापासूनची पूर्वापार अशी ही झर निसर्गान एक बरें अशें देणें दिल्लें आणि आज ज्या तरेन उदकाचें दुर्भिक्ष जाणवता त्या दृश्टीन आज हें वरदान आसा झर म्हणजे. आणि आज आमी प्राधान्यान हे झरीचें काम हातीन घेतलेलें आसा. आज आमचे कॉन्ट्रॅक्टर बाब मावजेकार आसात, आमचे अंकीत साळगांवकर समाजसेवक आसा, अशे सगळे हांगासर आनीक कितके आहेत समाजसेवक हांगासर, तांकां ह्या झरी बद्दल एक आपुलकी आसा. तांकांच न्हू तर सगळ्यांकूच झरी बद्दल एक उत्सुकता आनी आपुलकी आसा. आज आमी ह्या दोन झरींचे हांगासर विधिवत अशें उद्घाटन केल्लें आसा. आमचे कॉन्ट्रॅक्टर बाब मावजेकार आसा तांच्या मार्फत तांचें काम हांगासर सुरू जातलें. 20 तारखेच्यान सुरू करतात ते. आनी आमी शक्यतो पळयता की ही झर बांदपाक फंड कांय कमी जावचो ना. सरकार दरबार प्रयत्न करून आमी प्राधान्यान तेचेर सरकारचे सगळे अप्रुवला घेवन त्या आज तांकां दितले आमी. कारण ह्या झरीचो कितको खर्च आहे सांगूं नजो. ब्युटिफिकेशनूय हांगासर जातलें. एक बऱ्या तरेचें अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर हांगा दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी ही झर हांगासर वेवस्थीत अशी बांदली गेली जाल्यार हांगासर जे जे लोक येता हांगा दिसाक सादारण म्हाका दिसता हजाराच्या संख्येनी लोक येतात. इतके कठीण हांगा आसून सुद्दां लोक वयरसून सकयल येतात, सकयल्यान वयर वयतात. आनी निसर्गान वरदान दिल्ल्या ह्या भागाक सगळे येवन भेटी दितात. आनी त्या दृश्टीन आज जर हो झरो जालो जालो जाल्यार सगळ्यांक एक म्हत्वाचो असो आसा. कारण हांगासर तशें उदकाची गस उदकाचे दुर्भाव हांगल्या शेतकारांक विशेषता जे आमचे शेतकार भाव आसात ह्या भागांतले तांकां हे हो शेक हे झऱ्याचें वरदान आसा. आनी त्या झऱ्याचें उदक त्या सगळ्या शेतकारांक तेचो तेची व्हडली गरज जातली जेणे करून आमी हे विधिवत अशें आज उद्घाटन केल्लें आसा. आनी सादारण एक 6 म्हयने ते वर्सा भितर आमी तें कंप्लीट करून तेजें लोकार्पण करतले. आनी एक बऱ्या तरेन हेची निगा सगळ्या नागरिकांनी राखची, सगळ्या पर्यटकांनीय राखची, जेणे करून येणाऱ्या पर्यटकांक गैरसोय जावची ना. त्याच प्रमाणे हांगासर लेडीज आनी जेंट्सांक लागून आमी टॉयलेटूय बांदपाचे आसा. टॉयलेट बांदून तेंची सोय करपाची, कारण हांगासर तश्यो टॉयलेट ना. आनी ते टॉयलेट जावचे अशी सगळ्यांचीच हांगासर शेतकारांची अपेक्षा आसा. आनी त्या दृश्टीन आमी प्रयत्न करून ते सगळें काम आमी जे विकासाचें काम आसा ते करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी ते थोड्याच एक 6 ते 10 वर्सां भितर आमी ते लोकार्पण करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. बे अंदाजे हेचो कॉस्टिंग कितलो आसतलो? कॉस्टिंग आतां जायतो, पूण सद्या एक दोनूय कामांक 5-5 लाख आमी सँक्शन करून घेतलेले आसा. आनी जर कमी पडटा जाल्यार एडिशनल आनीक तांकां सँक्शन करून आमी दितले, जेणे करून थंय फंडाची कमी जावची ना. सरकार दरबारान आमी प्रयत्न करून हेचेर एक बऱ्यांतलें बरें अशें काम जावचें अशी आमची बाब मावजेकर बऱ्या तरेचें काम करतात. म्हणून एक बऱ्या तरेचें काम हांगासर जातलें अशी आमी अपेक्षा करतात.